सर एक शूट आउट झाला ताजेर कमिंग इन टू द नॅशनल मेन स्ट्रीम एक शूट आउट म्हणा की नाही 15 लाख लोकां भितर एक शूट आउट म्हणून व्हडलें कमी जाला तो शिव शंभू केला आसता अरे तू पळय पयर तो एक INLD इंडियन नॅशनल लोकदलाचो लिडर ताका हरियाणान शूट केलो शूटर खंय मेळ्ळे गोंया मेळ्ळे कोणाक मेळ्ळे गोंयच्या पुलिसेक मेळूं ना ते पुलिसांनी आयले आनी गोंयच्यान तांकां व्हेले सो गोवा इज नाव अ सॉफ्ट स्टेट इट इज नाव सर्टिफायड सॉफ्ट स्टेट सॉफ्ट स्टेट म्हळ्यार कितें हांगा कितेंय कोता येता खंयी खून कर हांगा यो आनी अशे खुनी जर खूब भरले आनी ते जर एक बऱ्या पोजिशनांनी बसपाक लागले जाल्यार तांकां कितें दिसता की गोंयानूय शूट आवट करया सो नाव इट वील क्वायट बी ए कॉमन प्रॅक्टीस हें जे भशेन चल्लां महाराष्ट्रान सायडीन MLA शूट करता पुलीस स्टेशनांनी करूच तितले फुडें आमी पावूंक ना बट वी आर ऑन द वे सो तसो आमचो विकास विकसीत भारत आमी लायनीन आसा भारतांत आमी सारके पाविल्ले आसा आनी सारके आमी ते रुळार आसा आनी आनी कितें सांगतलो आं हें अशें शूट आवट जावप होम मिनिस्टराचें रेजिग्नेशन आज शिवरात्रीक मागप हें म्हाका सारकें दिसता कळ्ळें न्हू आज ते होम मिनिस्टरान इंट्रस्ट घेवचो तो ओवरलोडेड आसा तो नॅशनल BJP खातीर कॅम्पेन करता ताका कितलो टायम मेळटा हें सगळें बारीक बारीक शूट आवटान तें ताका खबर ना आय थिंक ही हॅज टू रिडेडिकेट हिमसेल्फ टू गोवा हाय टायम बिकॉज गोंय हातांतल्यान भायर वता आनी ताका दिसता तें की हें इंडियनायजेशन इंडियनायजेशन म्हळ्यार कितें आमी हिंदू म्हूण सांग तकलेर बरोवपाची गरज ना आमी हिंदू म्हूण सगळ्यांक खबर आसा हिंदू म्हूण काळजांत हिंदू आसपाक जाय आनी खरो हिंदू आसपाक जाय हाजो अर्थ फक्त मतां घेवपाक हिंदू न्ही आनी ती भाशा उलोवन हिंदू जायना तो तूं सारको हिंदू मनशाक गोंयचे हिंदू मनशाक फुडें कसो व्हरतलो बरो प्रोग्रेसीव भाशेन कसो फुडें व्हरतलो आनी गोंय कशें फुडें व्हरतलें हाजेर आमचो विचार टाम आसूंक जाय तो सरकाराचो ना आज सरकार नांवा खातीर स्टेटमेंट्स काडटा आनी फक्त लोकांक बरें दिसपा खातीर आनी पिशे करपा खातीर स्टेटमेंट काडटा आनी सरकाराक मेजर डिसिजनां घेवपाक इन्क्लुडींग तांचो पार्टीचो कँडिडेट कोण कँडिडेट करप हें डिसिजन घेवपाक तांकां दिल्लीच्यान सांगचें पडटा ही वायट परिस्थिती आज जर एक बायल कँडिडेट BJP दिवपाक सोदता सावथ गोवा वायट वस्त न्ही ती बरी वस्त 50% ऑफ द पॉप्युलेशन वोटींग पॉप्युलेशन इज वुमन ऑन इंटरनॅशनल वुमन ते इफ दे डिसायड आमी बायलांक तिकीट दितली म्हणून वायट कांय ना पूण इट इज नॉट बिकॉज इन द अदर हाफ यू कॅनॉट गेट अ कन्सेन्सस कँडिडेट दुसऱ्या हाफान तुमकां कोण हो जायना तो जायना म्हणून बायलेक दिता अशें जावंक जायना दॅट मिन्स यू आर इनडिसायझीव आनी इतले काँग्रेसमॅन BJP धरल्या की काँग्रेसायजेशन ऑफ द BJP इज कम्प्लीट आनी अशेंच जातलें काँग्रेसीन कँडिडेट कोण तो कळना हें जायना तें जायना मागीर एकल्याक लॉटरी लागताली आतां BJP परिस्थिती जाल्ली आसा सो ओरिजिनल BJP वर्करान ओरिजिनल BJP वर्कर खत्रे मे हें सारकें 100% हें आनी भिवपाची गरज आसा BJP आनी एक आशिल्ली ST जे ऑर्गनायजेशन ST हांव उलोवंक सोदना कित्याक हांव तातूंत फोंडा घालता अशें जातलें ST मागतालें कितें आनी अनावन्समेंट जालां कितें आनी सुसंस्कृत गोंयचे जनतेन कितें चिंतप तरी ताजेर फुडें सरकारानूच चिंतचें इतले लोक पिशे न्हू त्या तांचो डिमांड कितें आशिल्लो डिमांड काडपी मनीस हांव ST न्ही हांव बामण सगळे जाणां कोण कितें न्हू पूण हांवें हो इश्यू काडिल्लो ST रिजर्वेशन मागिल्लो कितें की विदीन ऑन द लायन्स ऑफ काश्मीर ऑन द लायन्स ऑफ उत्तराखंड जें रिजर्वेशन जालां ते भशेन तांणी गोंयांत करचें आनी 24 इलेक्शनाचे पयलीं अनावन्समेंट दवरचें आतां जें अनावन्समेंट जालां ताजो अर्थ असो की आमचो सरकार परतो येवपाचो आसा आनी आमी फुडें करपाचे आसा तातूंत ST जर खूश आसा आनी ते जर विजय जालो म्हणून ते रॅली बिली काडपाक सोदता जाल्यार मागीर इट इज देयर कन्सर्न आय डोंट वॉन्ट स्पीक Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.